मंगळूर DSCचे अधिकृत पुनशेत पोंपई मायेक समर्पण दिल्लें उर्वा फिरग जयंती आसा। पोंपई रोजार मायेच्या ह्या पुनशेताची वार्षिक महापरब डिसेंबर म्हयन्याच्या 7 तारखेर आयतारा जातली। ह्या परबेक तयारी जावन ह्या नोव्हेंबर म्हयन्याच्या 20 आनी 7 तारखेर नव्यान सुरवात जाता आनी त्या दिसा आमच्या DSCचे विगा जनरल मोन्सिंजोर मॅक्सिम नोरोन्ना म्हाप हांगासर येतले। सांजेचे 9 आनी सांगातास फेस्ताचो बावटो उबारून व संभ्रम उक्तावण करतले आनी उपरांत 9 दीस सदां सांजेर तेर्स मीस नोवेन आनी पिडेस्तां खातीर मागणी आसतली। ह्या नोव्हेंबर म्हयन्याच्या 30 तारखेर आयतारा दीस सांजेर 4 वरार मिसाचें पवित्र बलिदान आनी उपरांत संभ्रमीक येवकरिस्ती पुरशांव आमच्या मंगळ ज्योतीचे डिरेक्टर मनादेक बाब रोहित डिकोस्ता चलोवन व्हरतले। त्या दिसाचें आराधनाचें पवित्र कार्य मनादेक बाप बोनिपास पिंटो हे चलोवन व्हरतले। ह्या संभ्रमीक येवकरिस्ती पुरशावाक तुमकां सर्वांक मोगाचो येवकार हांव मागतां। डिसेंबर म्हयन्याच्या 6 तारखेर आमच्या पिरगजेचें कोसेसांव मायेचें फेस्त। डिसेंबर 7 तारखेर पोंपई मायेची महादाबाजीक परब। त्या दिसा मिसा सकाळीं 6:15 वरांचेर आनी 7 वरांचेर कोंकणी भाशेंत, 8:15 इंग्लीश भाशेंत, 10 वरांचेर कुंगसारा आनी 10:30 वरार प्रायवस मलगेळा आनी पिडेस्त भाव भयणी खातीर मीस। हे मीस आमचे विगारवार भोवमानादेक बाप बनवेंचे नाजरेत भेटयतले। 7 तारखेर सांजेर 4 वरार तेर्साचें भक्तीपण आनी उपरांत 5:30 वरांचेर फेस्ताचें संभ्रामीक मीस आमच्या DSCचे गोवळे बाप अदीक मनादेक दोतोर पीटर पावस सल्दाना भेटयतले। ह्या पुनशेताच्या वार्षिक महापरबेक तुमकां सगळ्यांकी हांव मोगाचो येवकार मागतां। व्हडा संख्यान तुमी येया, पोंपई रोजार मायेची आशिर्वादां मागून घेया। ह्या फेस्ताक तुमकां येवकार मागतात मनादेक बाप मायकल लोबो आमचो सांगाती याजाक, मनादेक बाप लान्सन पिंटो आमचे सहायक विगार आनी हांव बाप बेंजामिन पिंटो विगार आनीक पुनशेताचे निर्देशक, गोवळेक परिशदेचे सांदे आनी सगळे देव परजा तुमकां मोगाचो येवकार मागतां। देव बरें करूं।